नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज दनपारां हरियाणाच्या गुरुग्रामांत देशभरांत पातळिल्ल्या सुमार 1 लाख कोटी रुपया मोलाच्या 112 राष्ट्रीय महामार्ग प्रकल्पांचें उक्तावण केलें आनी बुनयाद घाली. उक्तावण केल्ल्या प्रकल्पांत इतिहासीक द्वारका एक्सप्रेसवेचो हरियाणा विभाग, लखनौ रिंग रोडचे 3 पॅकेजी, आंध्र प्रदेशांतल्या NH-16चो आनंदपुरम, पेंडुरथी, अंकपल्ली विभाग आनी हिमाचल प्रदेशांतल्या NH-21चो किरातपूर ते नेरचौक विभाग हांचो आस्पाव जाता. ज्या मुखेल प्रकल्पांची बुनयाद घाली तातूंत आंध्र प्रदेशांतलो बेंगळुरू कदापा विजयवाडा द्रुतगती मार्ग, कर्नाटकांतल्या NH-748A च्या बेळगांव हुंगूड रायचूर विभागाचे 6 पॅकेजी, हरियाणांतल्या शामली अंबाला महामार्गाचे 3 पॅकेजी आनी अमृतसर पंजाबांतलो बठिंडा कॉरिडॉर ह्या 2 पॅकेजीचो आस्पाव जाता. आयज उक्तावण केल्ले प्रकल्प हे विकसीत भारता खातीर फुडले पिळगेची मुळावी सुविधा आसात अशें ह्या वेळार उलयतना मोदी हांणी सांगलें. 9,000 कोटी रुपया परस चड खर्च करून बांदिल्लो द्वारका एक्सप्रेस मार्ग दिल्ली आनी हरियाणा मदलो प्रवास अणभव सदां खातीर बदलतलो. ह्या वेळार हरियाणाचे मुख्यमंत्री मनोहर लाल, केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. आकाशवाणी खबरां सेवा विभागान देशभरांतल्या आपल्या वेगवेगळ्या प्रादेशीक खबरां विभागांनी पुराय वेळ कंत्राटाचेर संपादकीय, कार्यकारी आनी खबरां वाचक आनी अणकार करपी म्हूण काम करपाक अणभव आशिल्ल्या कडल्यान उमेदवाराचे अर्ज मागयल्यात. अदीक म्हायती खातीर newsonair.gov.in/vacancies ह्या संकेतथळार भेट दिवची. अर्ज भरपाची निमाणी तारीख आसा 19 मार्च 2024. बायलांच्या शक्तीचो आदर आनी भोवमान करून आनी तांचे खातीर नव्यो संदी तयार करूनच देश मुखार वचपाक शकता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. ते आयज नवी दिल्लींत सशक्त नारी विकसीत भारत कार्यावळींत उलयताले. वेगवेगळ्या वाठारांनी वेगवेगळ्या मळांचेर बायलांनी जे येस कमयलां आनी मेळयलां ताचो पुराय देशाक खूब अभिमान आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. 2014त सत्तेर आयल्या उपरांत बायलांच्या विकासा खातीर जायत्यो येवजण्यो तयार करून त्यो चालीक लायल्यात. बायलांची तांक आनी शक्त 21व्या शेंकड्यांत देशाक मुखार व्हरपाक शकता असो विश्वास आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. आपमजत गटांनी बायलां सशक्तीकरणाच्या मळार देशांत इतिहास घडयला अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. ह्या वेळार प्रधानमंत्र्यांनी दीनदयाळ अंत्योदय येवजणेचो लाव घेवन येस मेळोवपी आनी हेर आपमजत गटांक उर्बा आनी आदार दिवपी लखपती दिदींचो भोवमान केलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां गुजरात आनी राजस्थानाक भेट दितले. प्रधानमंत्री मोदी गुजरातांत 85,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांची बुनयाद घालतले आनी राष्ट्राक समर्पीत करतले. रेल्वे कार्यशाळा आनी लोको शेड्स हांची बुनयाद घालतले आनी मालवाहतूक मार्गाचे 2 नवे विभाग राष्ट्राक समर्पीत करतले. तशेंच प्रधानमंत्री 10 नव्या वंदे भारत गाडयांकूय 5वो बावटो दाखयतले. तातूंत अहमदाबाद मुंबय सेंट्रल, सिकंदराबाद विशाखापट्टणम, मैसूर डॉ. MGR सेंट्रल चेन्नई, पाटणा लखनौ, न्यू जलपाईगुरी पटना, पुरी विशाखापट्टणम, लखनौ देहरादून, कलाबुरागी सर M विश्वेश्वरैया टर्मिनल बेंगळुरू, रांची वाराणसी आनी खजुराहो दिल्ली निजामुद्दीन हांचो आस्पाव जाता. पोखरण राजस्थानांत प्रधानमंत्री भारत शक्ती ह्या झुजाभ्यास सरावाक भेट दितले. भारत शक्ती ह्या सरावांत देशाच्या पराक्रमाचे प्रत्यक्षीक म्हणून स्वदेशी शस्त्र प्रणालीचे आनी हेर सामग्रीचे प्रदर्शन आसतलें. 2014-2024 ह्या दशकाच्या निमाणे कडेन भारत हो मोबायल फोन तयार करपी संवसारांतलो दुसरो व्हडलो देश जाला. इंडिया सेल्युलर अँड इलेक्ट्रॉनिक्स असोसिएशनान एका निवेदनांत म्हणलां की 2014 वर्सा हो क्षेत्र जो 78% आयात अवलंबून आशिल्लो तो 97% स्वावलंबनाचेर पावला. भारतांत विकपी मोबायल फोनांतले फकत 3% मोबायल फोन आतां आयात जातात. अपूर्व वाड जाल्ल्या एका दशकांत भारतांतले मोबायल फोन उत्पादन 20 लाख कोटी रुपया लागीं पावलां. भारतान गेल्या 10 वर्सांत 2.45 अब्ज युनिट मोबायल फोन तयार केल्यात. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.